40 वर्सां म्हणजे खंय? आयज जर 40 वर्सांचो आमी जर हिशोब काडलो तर तेका तेजो धंदो करच्या पासून वंचीत करप हें खऱ्यांनीच वायट गोश्ट. ही आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर आसा तेका सुद्दां वायट दिसतलें. काही लोक येवन मिसगायड करतात, काही लोक आपलो पॉलिटिकल करियर थंय तेंच्या कुस्तार घडोवंक सोदतात. हें कांय जावचें न्हू. जाता जाल्यार तेंचें पोट भरचें. एक दिसान कांय जायना. कायमचें पोट भरपाक जाता जाल्यार पळोवचें. शैलेश बाब, तुमकां खबर आहा की ओल्ड गोवन इश्यू चल्लेलो आहा. जे म्हणटा ते जे वाती विकताले, फुलां विकताले, खूब एलिगेशन्स जाले, पुलिसांनी लोकांक येले आनी नंतर आनी एकदां येले, तरीक म्हूण ते रिजॉल्व जायना जाले. हेजे बद्दल तुमी कितें उलोवंक सोदता? ते थोडे जाणां म्हाजे कडेन आयिल्लीं ती तेंचो विडियोज पळयतालो हांव. तेंचे इश्यूज म्हाका म्हणजे समजून घेतलेले हांवें. हांगा कळटा की आमी कोणाकूच ब्लेम करच्या पयलीं आमी मातसो जर बारीक विचार केलो तर आमकां कळटलें की प्रॉब्लम एक्चुली कितें आशिल्लें तें. आनी जे लोक म्हाजे कडेन येयल्ले तांकां हांवें तेंचे प्रॉब्लम सांगलेले. अपार्ट हांवें तांकां म्हटलेलें तुमी जर हांव सांगता तशें करीत तर हांव तुमकां सपोर्टूय करता. ह्या बाबतींत हांव ओल्ड गोवा पंचायती कडेन उलयलेलो आनी कलेक्टरा कडेन वचून आमी प्रॉपर मॅनरान तें करपाचें आशिल्लें. म्हणजे जे फॅक्ट आमकां समजून आयिल्ले आनी सो फार ते फॅक्ट वॉज बॅड इन लॉ. आनी वेन आमकां म्हणजे जेन्ना आमकां कळटा की काही गजाली बॅड इन लॉ आसता पळय तेन्ना त्या गजालींचेर नियंत्रण दवरप बी तितकेंच इम्पॉर्टंट आसता. ह्याच बाबतींत हांव त्या लोकां कडेन उलयलोय बी. ते लोक म्हाजे हेजेर रेडी बी जाल्ले. मागीर ऑल ऑफ सडन कितें जालें म्हाका खबर ना. आनी मागीर अशी न्यूजूय पयली हांवें की कोण तरी लोक फुडें सरले आनी उलयले की तेंचे प्रॉब्लम सॉल्व जाले म्हणून. सो तेजेर आतां हांव कितें उलयतलो. आतां तूं म्हाका तोच विशय परत विचारता. वेन सम मिडियाज, थोडे मिडिया आसा पळय, थोडे मिडिया पब्लीश करता की प्रॉब्लम सॉल्व जाले म्हणून. थोडे मिडिया पब्लीश करता की सीएमान सांगले की हे प्रॉब्लम जाले सॉल्व म्हणून. आनी आतां तूं म्हाका प्रश्न करता की तेंचे प्रॉब्लमूच सॉल्व जावना म्हणून. सो म्हाका दिसता विचार करण्यासारकी गोश्ट आसा. हांव ह्या तुज्या माध्यमांतल्यान सुद्दां हांव सीएमाक म्हणटलो की गोंयच्या वाठारान म्हणजे कोनच्यान रावपी लोक सुद्दां हे तुजेच लोक. आवय बापाय फाटल्यान जर त्या लोकांक कोणी पळोवपाक जाय तर ते तुवें पळोवपाक जाय. आनी अकॉर्डिंगली तेंचो जो वार्शीक धंदो म्हणजे कितकी तरी वर्सां जाली हो धंदो ते करतात. अशें आयकूंक आयलें की एका मनशान तर म्हाका सांगलें तो 40 वर्सां जाली थंय येता म्हणून. 40 वर्सां म्हणजे खंय? आयज जर 40 वर्सांचो आमी जर हिशोब काडलो तर तेका तेजो धंदो करच्या पासून वंचीत करप हें खऱ्यांनीच वायट गोश्ट. ही आमचो सेंट फ्रांसीस झेवियर आसा तेका सुद्दां वायट दिसतलें. सो म्हाजी एक मागणी आसा. काही लोक येवन मिसगायड करतात, काही लोक आपलो पॉलिटिकल करियर थंय तेंच्या कुस्तार घडोवंक सोदतात. हें कांय जावचें न्हू. जाता जाल्यार तेंचें पोट भरचें. एक दिसान कांय जायना. कायमचें पोट भरपाक जाता जाल्यार पळोवचें. हेजो कितें सोल्युशन आसतलो आतां लास्ट फायनल? सोल्युशन हांवें त्या लोकांक दिल्लो. जर ती म्हाज्या कडेन जर आयिल्ली न्ही तर आयज ते प्रॉपर सोल्युशनान काम जावपाचें. हांव तुका सांगता तुज्याच माध्यमांतून हांवें रिया रॉड्रिग्सचो इश्यू दाखयलो. ते बायलेक खऱ्यांनीच गरज आशिल्ली. जेन्ना म्हाका कळ्ळें की खऱ्यांनीच गरज आसा तिका मदत करपाक जाय हांवें मदत केली. तसोच ह्या लोकांची सुद्दां हांव मदत करपाक फुडें सरलेलो पण कायद्यान प्रॉपर मॅनरान. तांकां जर गडबड करपाची आसा तर ते म्हज्या कडल्यान तर जावचें ना. आनी फॉर युअर इन्फॉर्मेशन थोड्या लोकांनी पंचायतीक ब्लेम केली वीच इज एब्सोल्युटली रॉंग. पंचायती कडेन हांव उलयलां. पंचायतीन म्हाका सगळ्यो गजाली प्रॉपर सांगल्या जाला कितें तें. सो म्हाका तरी दिसना की कितें तरी चुकीचें घडलां अशें. तुमकां अशें दिसना की अजून तर एक म्हयनो आहा हेतून कितें सोल्युशन सॉल्व जावंक शकता की ना?
सोल्युशन दिल्लें हांवें न्हू. जर ते लोक म्हाज्या पर्यंत येयले तर पंचायतूय कॉपरेट करपाची, कलेक्टरूय कॉपरेट करपाचो आनी सगळें वेवस्थीत जावपाचें. आनीक हांव कांय उलोवंक शकना. थँक्यू.